दुर्भाट पंचायतीन वॉर्ड नंबर 7 दुर्भाट फेरी लागसरचो व्हाळ फाटले 30 वर्सां सावन नितळ करूंक नाशिल्लो. खूब वर्सांचो कोयर आशिल्ल्यान थंय कोयराक किडे पडटाले आनी वास मारतालो. आदीकय हांगा बरें खोल आशिल्लें, मात कोयर आनी माती पडून तो व्हाळ पुरवलो आनी हाका लागून नुस्त्याच्यो बोटी सुद्दां हाडपाक मेळनाशिल्ल्यो म्हूण थळावे पंच कृष्णा नायक उलयले. आतां मेरेन खुबशे पंच ह्या वाठारांत निवडून आयले, मात ह्या कामा कडेन कोणेच लक्ष दिलें ना. मात सद्याच्या पंचान कोणें करूंक ना तें करून दाखयलें म्हणून थळाव्यांनी खोस उक्तायल्या. जे आज हे हांगा सगळे 30 वर्सां सुमार जी गार्बेज आशिल्ली सगळी ती आज निवळ करपाचो आमी प्रयत्न केला, जेणे करून हांगा सगळो वास मारतालो आनी अख्खे स्टोरेज जावन किडे जाताले. ते आज सगळे क्लीन केल्ले आसा आनी आयज ते सगळे लोडींग करता, फूल भरता आनी आतां ते व्हरोन शिफ्ट करता सगळे हांगसले. आनी ही एरिया कंप्लीट क्लीन करपाचो आमी प्रयत्न केला आनी हितून आमकां सहकार्य सीएमान फूल सहकार्य दिल्ले बद्दल हांव सीएमाचे धन्यवाद म्हणटा आनी मनापासून तेजे आभारी आसा. आमकां प्रत्येकाक तेणें सगळ्यांक सपोर्ट केल्लो आसा आनी हे जी गार्बेज हांगा आशिल्ली ती काडपाक तेणें आमकां फूल JCB आनी हे सगळे PWD मार्फत दिला. कितले दीस लागले काडपाक? हे दोन दीस लागले सारके. व्हाळ निवळ केलो? हय, व्हाळ अख्खो निवळ केलो. पुरो दिल्लो व्हाळ? पुरो दिल्लो. सगळे पुरलेले आनी उदक ब्लॉक जातालें सगळें हाडून किडे पडटाले तेका. उदक सकयल वचनाशिल्लें? सकयल वचनाशिल्लें. वयली उदक येतलें ना आनी सगळें मागीर तेजे बरोबर गार्बेज येवन ते स्टॉप जावप ती झाडांक झाडां जाल्ल्या कारणान. ताका लागून ते मागीर झाडांय काडची पडली सगळें. तांकां व्हडी सुद्दां भितर नुस्तेकारांक जी व्हडी भितर घेवन येवन बांदपाची आशिल्ले ते सुद्दां बांदूंक मेळनाशिल्ले. आतां हे ओपन केल्ले कारणान सगळीं व्हडी डायरेक्ट भितर येता. व्हडलो इश्यू आसा आनी आमकां अशें दिसता अशेंच तेणें फुडलें जी जाल्यार अशेंच तेणें हेच्यान बरें करून लोकांक दाखोवचें अशी आमकां तेजी मागणी आसा. कित्याक अशें कोण तें येयलें कितलें आनी गेलें कितलें पूण तेंच्यांनी हें अशें कांयच केलें ना. आनी हेजे फुडें आतां वोपा आयलो पळय न्ही तेणें आमकां बरें हें करून दाखयलें आनी लोकूय तेका बरे भाशेन हें करता. बरें केलें आमी बरें केलें अशें म्हणून आमी सांगता. अशें इश्यू किदें लागून जालें बंद जालें? हय हय. आतां मागीर इल्ली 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 मागीर बंद केल्लें आसा न्ही तें आतां सोमतेंच बंद पडलें. आतां कोण कितें आतां तेणें आतां हें केलां हें आतां निवळ. हय निवळ केलां आनी आमकां बरें दिसता कितें आतां कोणें हांगा गार्बेज बीन उडोवची न्ही आनी तेका बरें निवळ करून दवरचें. आमी काम आमी तसो काम केलां व्हडले व्हड्यांचे पात्मा हेजे कोटयांचे समजलो येंचे हेचे आसता सगळे आमी व्हड्यांचे काम तसो केलें हिंगा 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 लागताली व्हडी व्हडी बल्लो व्हडी हिंगा येता सांग मागीर फोणी वयता खोल आसली म्हणून व्हडी येताली हांगा पात्मारी व्हडल्यो हे पार्किंग सान थंय वयताले तेन्ना बसून नासलेल्यो गाडये कांय नासलेल्यो नळे बी येताले बैलगाडयेन हे पार वताले तें निवळ करून सगळें केलें कोणें करूं ना तें तेंकून दाखयलें इतलें आनी अशें ताका दुसरी पार्टी प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.